दारान तुझ्या आयल्या तूं म्हणटा ओकोना उतरां तुजीं आयकोन भयणी भावाक कितें बोगचें ना गिरेस्काय दोड्यार अशें करीत म्हूण चिंतूंक ना घर पावणेर पडोन वाट सुरो जालो भयणी तुका शिणो ना घरान वाडलेली भयण आसत तर भावाचो कायदो म्हणटात काजार ताका करून दितत भाव दुखानी रोडटा गिरेस्ताच्या घरान वेतत पळय कशी पाका फुट्टा भयण आनी भावांक रडोय नाका पांयां तुमच्या पडटा फुलांची रोंपी